नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं योगेश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भौशीक परीक्षा म्हळ्यार अयोग्य मार्गांचो प्रतिबंध सुदारणा विधेयक 2026क मंजुरी दिल्या. समाजातल्या सगळ्या गजालींचेर उजवाड घालतना पत्रकार स्वताचे भलायकेचेर आनी कुटुंबाक दुर्लक्ष करून समाजा खातीर वावुरता अशें मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलां. केंद्र सरकारान आयज कर हस्तांतरणाचे अतिरिक्त हप्ते म्हूण राज्य सरकारांक 1,09,00,000 परस चड रुपया जारी केल्यात आनी पणजे वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज गोंयांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भौशीक परीक्षा अयोग्य मार्गांचो प्रतिबंध सुदारणा विधेयक 2026क मंजुरी दिल्या. हें विधेयक ब्रेस्तारा संसदेंत मंजूर केल्लें. कठोर ख्यास्तीची तरतूद आनी जलदगती न्यायालयांची स्थापना करून भौशीक परीक्षांमदल्या गैरप्रकारांक आळो घालप हो ह्या कायद्याचो उद्देश आसा. तशेंच विद्यार्थ्यांचो फुडार सुरक्षीत राखप, एक भक्कम कायदेशीर चौकट निर्माण करून परीक्षा प्रणाली मदली पारदर्शकता, निश्पक्षता आनी सचोटी अदीक बळकट करप हें ह्या विधेयकाचें उद्दिश्ट आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज मैसुरांत स्वामी विवेकानंद सांस्कृतीक युवा केंद्र विवेक स्मारकाचें उक्तावण केलें. 1892 वर्सा स्वामी विवेकानंदाच्या मैसूर भेटीचे इतिहासीक घडणुकेचो उगडास ह्या स्मारकांत जाता. स्वामी विवेकानंद हांणी त्या वेळार मैसूरचे दिवाण के शेषाद्री अय्यर हांची भेट घेतिल्ली आनी शिकागोत धर्मसंसदेंत पार्लमेंट ऑफ रिलिजियस सहभागी जावपाक अमेरिकेक वचपाक मैसूरचे महाराज चाम राजेंद्र वाडियार हांच्या कडल्यान अर्थीक मदत घेतिल्ली. प्रधानमंत्र्यांनी विवेक स्मारकाची पळोवणी करून स्वामी विवेकानंदाच्या पुतळ्याक फुलांची श्रद्धांजली ओंपली. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत आयज अंत्रुज पत्रकार संघाचो 14वो वर्धापन दीस आनी पत्रकार दीस कार्यावळ मनयली. उक्तावण कार्यावळीक वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, सत्कार मुर्ती, वीज खात्याचे कार्यकारी अभियंता सुदन कुंकळकार, अंत्रुज पत्रकार संघाचे अध्यक्ष विदिता प्रभू, सचिव सदानंद सतरकर, स्पर्धेचे परीक्षक हर्ष सावंत, प्रेमानंद कुंभार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार फोंडा आनी धारबांदोडा तालुक्यांतल्या शाळां खातीर देशभक्ती पंगड गायन सर्त आयोजीत केल्ली. समय पेटोवन आनी लोकमान्य टिळकांच्या फोटोक फुलां हार घालून ह्या कार्यावळीचें उक्तावण मानेस्तांच्या हस्तुकीं जालें. दर वर्सा प्रमाण समाजांत बरें काम करप्यांचो अंत्रुज पत्रकार संघ सत्कार करता. अंदू वर्सा वीज खात्याचे कार्यकारी अभियंता सुदन कुंकळकार हांचो वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांच्या हस्तुकीं भोवमान जालो. समाजांतल्या सगळ्या गजालींचेर उजवाड घालतना पत्रकार स्वताच्या भलायकेचेर आनी कुटुंबाक दुर्लक्ष करून समाजा खातीर वावुरता अशें मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. अभियंता सुदन कुंकळकार हांचें ह्या वेळार उलोवप जालें. विदिता प्रभू हांणी कार्यावळीक येवकार दिलो जाल्यार प्रेमानंद शिरोडकार हांणी उपकार मानले. केंद्र सरकारान आयज कर हस्तांतरणाचे अतिरिक्त हप्ते म्हूण राज्य सरकारांक 1,09,00,000 परस चड रुपया जारी केल्यात. ही अतिरिक्त रक्कम 10 ऑगस्टाक थारायिल्ल्या नेमान म्हयन्याळ्या हस्तांतरणा परस चड दिल्या. भांडवल आनी उदरगत प्रकल्पांचेर खर्च करपाक राज्यांक चड व्याप्ती दिवप हो ह्या अतिरिक्त हप्त्यांचो हेत आसा अशें अर्थ मंत्रालयान एका निवेदनांत सांगलां. मंत्रालयान राज्य प्रमाण जाहीर केल्ल्या तपशिलां प्रमाण उत्तर प्रदेशाक सगळ्यांत चड वांटो म्हळ्यार 19,208 कोटी रुपया मेळ्ळ्या, जाल्यार बिहाराक 10,845 कोटी रुपया आनी मध्य प्रदेशाक 8,010 कोटी रुपया मेळ्ळ्या. अस्तंत बंगालाक 7,866 कोटी जाल्यार महाराष्ट्राक 7,022 कोटी मेळ्ळ्या. ल्हान राज्यांक आनी केंद्रशासीत प्रदेशांकय तांचो वांटो मेळ्ळा. हे वळेरेंत सगळ्यांत उणें वांटप आशिल्ल्या राज्यांत सिक्कीम 365 कोटी, गोंय 398 कोटी आनी नागालँड 524 कोटी रुपयांचो आस्पाव जाता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात
आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. विद्यार्थ्यांनी ज्ञान संपन्न जावपा खातीर नेमान वाचन करचें अशें साहित्य अकादमी पुरस्कारार्थी लेखक मुकेश थळी हांणी सांगलें. कुर्टी फोंडेच्या श्री अमेय विद्याप्रसारक मंडळाच्या विद्यार्थी गौरव सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे म्हणून ते उलयताले. दादा वैद्य हायस्कूलच्या 10वेच्या आनी अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या 12वेच्या गुणवंत विद्यार्थ्यांचो भोवमान थळी हांच्या हस्तुकीं जालो. आजच्या सर्तीच्या युगांत वाचना वांगडा सामान्य ज्ञान संकलीत करचें अशें थळी हांणी सांगलें. ह्या सुवाळ्यांत पत्रकार दिसा निमतान पत्रकार स्वप्नेश च्यारी हांचो भोवमान थळी हांच्या हस्तुकीं जालो. ह्या कार्यावळींत निवृत्त शिक्षकांचोय भोवमान जालो. दादा वैद्य हायस्कूल आनी श्री अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या 54 गुणवंत विद्यार्थ्यांचो ह्या सुवाळ्यांत भोवमान जालो. ह्या वेळार अमेय विद्या प्रसारक मंडळाचे अध्यक्ष संदीप खांडेपारकर हांणी सुवाळ्याची येजमानकी चलयली. ग्लासगोत चलतल्या राष्ट्रकुल खेळांत भारताची पदकांची संख्या वट्ट 30 जाल्या आनी आतां भारत 6व्या क्रमांकाचेर पावला. तातूंत 8 भांगरा, 15 रुप्या आनी 7 कांश्या पदकांचो आस्पाव आसा. भारतीय मुष्टियुध्दपटू जॅस्मिन लंबोरिया आनी प्रीती पवार हांणी आपापल्या निमण्या मॅचींत वर्चस्व गाजोवन भांगरा पदकां जिखलीं. बायलांच्या 54 किलो बॉक्सिंग विभागांत प्रीतीन कॅनडाची स्कारलेट डॅलगाडो हिका 5-0 अशी निर्णायकपणान हारोवन किताब जिखलो. सद्याची संवसारीक विजेती जॅस्मिनान बायलांच्या 57 किलो वजनाच्या फायनलींत उत्तर आयर्लंडाची मायकेला वाल्श हिका 5-0 अशी मात करून आनीक एक जैत मेळयलें. भारतान पॅरा एथलेटिक्सांतय इतिहासीक पराक्रम साध्य केलो. दादल्यांच्या शॉटपूट F57 सर्तींत सोमन राणान भांगरा पदक आनी शुभम जुयालान रुप्या पदक जिखलें. हाका लागून भारताक दादल्यांच्या शॉटपूट F57 विभागांत पयलेच खेपे राष्ट्रकुलांतलें भांगरा पदक मेळ्ळें आनी पयलेच खेपे देशान ह्या सर्तींत डबल पोडियम फिनिशींग मेळयलें. एथलेटिक्सांत तिट्टी उडी प्रकारांत प्रवीण चित्रावेलान रुप्या पदक जिखलें जाल्यार सेल्वा प्रभून कांस्य पदक मेळयलें. जुडोंत उन्नती शर्मा बायलाच्या 63 किलो विभागांत न्यूझीलंडाची कॉना क्रिस्ती हिका हारोवन उपांत्य फेरयेंत पावली. करणजीत सिंग मानान इप्पोन वरवीं न्यूझीलंडाच्या इलियट कॉनोलीक 3 मिनटां आनी 29 सेकंदांनी हारोवन दादल्यांच्या 90 किलो विभागांत क्वॉर्टर फायनलींत पावलो. क्वॉर्टर फायनलींत ताचो सामनो कॅनडाचो गिलियोम गॉलिना कडेन जातलो. भारत सरकारच्या युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्रालयाच्या खाला आशिल्ल्या गोंय खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान 2025 वर्सा खातीर तेनसिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसी पुरस्कारा खातीर नामांकनां आनी अर्ज मागयल्यात. हो पुरस्कार साहसी मळार सक्रीय आशिल्ल्या व्यक्तींच्या कृतीचो भोवमान करता. जमनीचेर, दर्यांत आनी हवेंत साहसी कार्यावळी खातीर दरेकी एक पुरस्कार दितात. ते भायर साहसाच्या मळार आयुश्यभरांतल्या कामगिरीक मान्यताय दिवपी पुरस्कार दिवपाची तरतूद आसा. पुरस्कारांचेर नियंत्रण दवरपी नेम आनी अर्ज फॉर्म खेळां आनी तरणाटे वेव्हार संचालनालयाच्या संकेतथळार उपलब्ध आसात. इत्सूक उमेदवारांनी 20 ऑगस्ट 2026 मेरेन पोर्टला वरवीं अर्ज अपलोड करूंक शकतात. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण आयज गोंयांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. तशेंच 40 ते 50 किलोमीटर वराक वारें व्हांवपाची शिटकावणी दिल्या. आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 31.4 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भौशीक परीक्षा अयोग्य मार्गांचो प्रतिबंध सुदारणा विधेयक 2026 मंजुरी दिल्या. समाजांतल्या सगळ्या गजालींचेर उजवाड घालतना पत्रकार स्वताच्या भलायकेचेर आनी कुटुंबाक दुर्लक्ष करून समाजा खातीर वावुरता अशें मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलें. केंद्र सरकारान आयज कर हस्तांतरणाचे अतिरिक्त हप्ते म्हूण राज्य सरकारांक 1,09 लाखा परस चड रुपया जारी केल्यात. आनी पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण आयज गोंयांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन. नमस्कार.